Purchia poc din somnia, caion corunieta, visvas torunieta, papa mucarieta, atmian sotan papa, busucieta tuca, atmian sotan papa, busucieta tuca. Cisuc modedorum, cisuc mucargalum, cisuc cictum rabum, papa mucargeta. Admian sotan papa, busucieta tuca. Admian sotan papa, busucieta tuca. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसतो तुमकांय ती आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन आनी खेरीत भाशेन घोराबेक अशें तुमी आयज आयल्यात तुमच्या सगळ्या घोराब्यांक आयज हे मिसाचे भेटेन आमी येवकार दिता. आयची मिसाची भेट सोंपून गेल्ल्या सेबास्तियांव फेर्नांडीस ह्या आमच्या भावा पासत आमी भेटयता. देवान ताका सुर्गीचे सुख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. आयज आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. आयज आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात नीक आनी डेजी फेर्नांडीस. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता अनुन्सियासांव फेर्नांडीस. देवान तिचेरूय आशिर्वाद घालूंक मागुया. डायना गोन्साल्वीस आपलो लग्नाचो दीस मनयता, तांचेर देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळीं आमची मागणी, जण एकल्याच्या घोराब्याची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावून देवा मुखार दवरया. आमच्या घोराब्यांचेर व तुमच्या घोराब्यांचेर जो आशिर्वाद जाय देवाचो, तो इल्लोसो वेळ ओगीच रावून देवा लागीन मागात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सवे आसू. रिचा भाव भयणीनो, आमचे घोराबे देवाचे घोराबे आनी ज्या घोराब्यांनी देव आसा ते घोराबे केन्नाच सांडूंक शकना. देवाची खुशी करता त्या घोराब्यान देव आसा. तर आमी जण एकल्यान देवाची खुशी सदांच आमच्या घोराब्यान पयलीं सोदून काडूंक आनी ती आमी पाळूंक आमकां जण एकल्याक हे भेटेन कृपा मागुया. आनी जायते फावटी देवाची खुशी कुशीन दवरून आमी आमची संवसारीक खुशी पाळल्या आनी हे भाशेन आमचे घोराबे जायते फावटी सांडूंक पावल्या. असले आमचे चुकीचे देवा लागीन बोगसणें मागुया. हांव पातकी सूर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणी दिवं म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागीन सदांचांक वार मरी सगळ्यांक दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणी दिवं. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागतां. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावू. सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांतीताच्या इश्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया. सर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाची शिळी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमच्या मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगा ती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता
eclostu povitre, eclostu ishvor, eclostu purmishvor. Amen. Prarthuya. Surpadvidar deva, amcha konvalya papa, patkan amkan gulampanan damun dovurlyan, punamkan sudum, tuja eklyats putan, muncha soiman nova zolm getlo. या ताच्या जल्मा उदेशी आमकां पूर्ण सुटका मेळूं म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. आमेन. पयलें वाचप. भाग्यवान जुवान बरयलें पयलें चिटी वेलें वाचप. म्हज्या संपुल्ल्या भुरग्यांनो, ताचे नांवीन तुमचे पातकां भोगसुल्ल्यान देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो ओरंबागतून तावन आसात ताका तुमी ओळखूंक पावल्यात. तोणाट्यानो तुमी नोश्ट्यांचेर जोयत व्हेलां देखून तुमकां बरयता. नेणट्या भुरग्यांनो तुमी बापाक वळखता देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो ओरमोगतान आसा ताका तुमी वळखला देखून तुमकां बरयता. तोंडाट्यानो तुमी बोलशीत जाल्यात. देवाचें उतर तुमचे भितर रिगलां आनी तुमचे नोश्ट्यांचेर जोयत व्हेलां देखून तुमकां बरयता. संवसाराचो आनी संवसाराची वस्तूचेर मोग करूं नाकात. संवसाराचो मोग करता ती मनशा सवें बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारांत मेळटा तें इतलेंच. कुडीचें वणपण, दोळ्याची आशा आनी गिरेस्तकायेची बडकाय हें सगळें बापासून न्हय पूण संवसारांतलें उजवाडता. तर संवसार आनी ताचें वडपण दोन दिसां भितर नांच जाता. पूण जो मनीस देवाचे खुशी पाळटा तो सासनाक तोखता. देवाचें उतरें. आमचो जबाब सोरेस्परा मुखार सोर्ग लासून प्रितूम संतोसून. एक पाट म्हणया. सोरेस्परा मुखार सोर्ग लासून प्रितूम संतोसून. वर्जा प्रमाणे आयकात. देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची महिमा आनी बोल ओळखून घेयात. ताच्या नांवांक फावो तो मान दियात. परमेश्वराक भेटोवणी वरदानान घेवन मंदिरांत भितर सरात. जबाब सोरेस्पर्शा मुखार सर करसूं प्रितसूं तसूं. पवित्रताचें मंदीर सुमेंगतान नमान करात. पृथ्वीचे देसांनो ताच्या मुखार कडकडात. परमेश्वर एकलोच राजा राष्ट्रनो गाजाय सांगात. ताणें तीर केला संसार निधीच्या ताचे राजवट. जबाब सरस्वरा मुखार सोर लासूं प्रितूम संतोसूं. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. दिसा मध्ये पवित्र दीस आयज आमचेर उदन आयला. संवसाराक जोय जोय. याद सगळीं राष्ट्रांनो सोम्यांक नमस्कार करात. सोरेस्पराक जोय. कित्याक एक उजवाड व्हड उजवाड संवसाराचेर पडजल्ला. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
आसेराच्या कुडाची फानुएलाची दू आना नावांची एक भाकणारी नासली. ती चड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बाराबर जियेलोली आनी विधवा जावन 84 वर्सांचे पिरायेक पावलोली. दीस रात उपास आनी मागणी करून ती देव भक्तीन जियेताली आनी देव मंदीर साणी नासली. तिणें त्याच वेळार थंय पावून सरून देवाक वाखाणलो आनी जेरुजाल्याचे सोडविणेची वाट पळोवन आसतल्या सगल्यांक ताची खबर ती सांगूंक लागली. आनी देवाचे समृती पोरमणें करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिलियान आपल्या नाजारेत नोंगरान परत गेली. भुरगो जाणवायेन बरोवन घोटायेन वाडत वेतालो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. तिच्या भाव भयणीनो, आमचो जण एकल्याचो घराबो ह्या वेळार आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. ह्या आलतार्याचेर आयज आमी जेन्ना आमची भेट भेटूंक आयल्या आनी खेरीत भाशेन आमच्या घराब्यां पासत आमी मागता तेन्ना आमचो घराबो जण एकल्याचो घराबो ह्या आलतारा मुखार हाडुया आनी पळोवया आमचो घराबो कसलो आसा. खुशाल आसा आमी आमच्या घराब्यान वो आमच्या घराब्यान आमकां कितें तरी उणें आसा, कसली तरी आमची कंप्लेन्स आसा वो कितें तरी आसा जें आमी रडपा सारकें वो खोंती बरीच जावपा सारकें. जायत्यो वस्तू आसतल्यो आमच्या घराब्यान ज्यो खरेंच खुशाल जावपाच्यो. वो करून आमच्या घराब्याच्या वांगड्यांचें बरेंपण देवाक आर्गां दियात. असलीं कारणां तुमचे लागीं जरी तर आसात की तुमच्या घराब्यान असलीं मनशां आसात, असल्यो घडण्यो आसात की तुमी देवाक आर्गां दिवंक जाय जाल्यार आर्गां दियात. कित्याक आर्गांचें मागणें सगल्याहून व्हड मागणें. आपआपल्या घराब्या पासत आनी घराब्यान जें कितें बरें आसा ताचे पासत आमी जेन्ना देवाक आर्गां दितात तेन्ना आमच्या ह्या घराब्यांचेर आनिकूय आशिर्वाद पडटा. देखून आर्गां दियात. दुसरे वाटेन कितें उणें आसा आमच्या घराब्यान आनीक अशें जाल्लें जाल्यार बरें जावपाचें, आनीक अशें जाल्लें जाल्यार बरें जावपाचें अशें जायते पावटी आमी म्हणटांव. आमी देवाचेरूय शिणटांव, मनशांचेरूय शिणटांव. शीण करपा सारकें असलें कारण तुमचे लागीं आसा जाल्यार तुमच्या घराब्याचेर ह्या वेळार ह्या आलतारा मुखार तुमचो घराबो दवरून नदर मारात. आनी जरी तर शीण करपा सारकीं कारणां आसात भाव भयणीनो, तीं कारणां सारकीं करूं येतात. आनी तें करूंक आयचें देवाचें उतर आमकां शिकयता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकतां, भाग्योन जिवांव आपली चीट बरयता, पयली चीट. आनी हे पयले चिटीन खेरीत भशेन आमकां उगडास करतात देवाची खुशी करप कितलें गरजेचें. आख्ख्या घराब्यान जेन्ना देवाची खुशी पाळटा तेन्ना सगल्यो वस्तू सारक्यो थाऱ्यार पडटा. आनी ह्या पासत नेणट्या भुरग्यांक उलो मारला, आवय बापायक उलो मारला, तरणाट्यांक उलो मारला. कित्याक दर एकलो आमचो घराबो जो आसा तो एक सोडवणीचें हातयार. जरी तर देवान सोडवण आमकां दिल्या संवसारांत जाल्यार ती एका घराब्यान तावन सुरू केली. ह्या पासत पवित्र कुटुंब भोव गरजेचें. जेजूचो जल्म, सोडवणदाराचो जल्म एका घराब्यान तावन सुरू जालो. म्हणटच एका घराब्यान जरी तर ताका धाडला आनी घराबो सोडवणीचें हातयार जाल्यार आमची जण एकल्याची कुटुंबां एक सोडवणीचेंच हातयार. आनी ही सोडवणीची वाट चलूंक आनी सोडवणीची वाट पळोवन आसलेल्यांक तारण दिवंक आमचे जण एकल्याचे घराबे क्रिस्ती घराबे हेंच करूंक आपयलेले घराबे. म्हणटच तुज्याय घराब्याक हें आपोवणें आसा, ही सोडवण दुसऱ्यांक दिवं. जुजे, मारिया आनी जेजू ह्या घराब्यान सोडवण दिली सगल्यांक. सगल्यांक सोडवण दिवचे पासत तांच्या जिवितांत तांणी जायते तरेचे वायटूय सोंसले, कश्ट सोंसले आनी उदारपणान आपणा लागीं आसा तें दिलें. म्हणूंक जाता
जुजे आनी मारिया पोती पोतीन कशी आपलो एकलोच पूत संवसारा पासत ताणें दिलो भेटयलो. देवान संवसाराचो इतलो मोग केला की आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत दिलो हे आमी जायते फावटी आयकलां. तेच बराबर जुजे आनी मारिया जांकां ह्या संवसारान ह्या पुताची काळजी घेवपाक तांकां कायदो दिल्लो तांणी ह्या पुताक आपणाकूच दवरूंक जातालो, आडकोडी घालूंक जाताल्यो, जुजेच्यान आडकोडी घालूंक जाताल्यो, मारियेच्यान आडकोडी घालूंक जाताल्यो, पूण ना, ती उधार जाली देवाचे येवजणेक उधार. आनी ह्या पासत हो गोराबो आतां शेकड्यांचे शेकडे पवित्र गोराबो म्हूण आमी उगडास करता. तर आमचेय गोराबे असलेच पवित्र गोराबे जावपाक आमकां कितें करचें तें आमकां सांगलां. भोव करून जेन्ना आडकोड्यो आसात देंवचार जो आसा नश्ट जो आसा तांकां आमचे गोराबे खुशाल जाल्ले नाका, ताका आमचे गोराबे ही सोडवणेचे हातयार जाल्ले नाका. देखून नाडीत रावता, भुरग्यांक नाडटा, तरणाट्यांक नाडटा, आवय बापायंक नाडटा, वाडलोल्यांक नाडटा, जाणट्या म्हाताऱ्यांक पासून नाडटा. म्हणटच ही नाडबुदी जेन्ना चालूच आसा तेन्ना भाग्योन जिवां आपली चीट बरोवन तरणाट्यांक उलो मारता, नुस्त्यांचेर तुमी जोयत वेलां देखून तुमकां बरयता. नेणट्या भुरग्यांक बापाक वळखला देखून, बाप कोण हें वळखला देखून तांकां बरयता. आवय बापायंक ओरंबाक धावन जो कायदो तुमकां दिल्लो आसा विचून काडल्यात तुमकां ह्या आख्ख्या सोडवणीच्या वावरान. तुमचें काजार वा तुमचें लग्न जालां तें बेश्तेंच तुमकां एकामेकाक बरीं दिसलीं देखून काजार जालीं हें न्हय, पूण आदीं फुडेंच धावन देवान तुमकां आपल्या मनान दवरल्यात की हीं दोग जाण हो गोराबो घडटली आनी हो गोराबो सोडवणीचें हातयार जातलें. आनी दर एक गोराबो जो देवाक भेटयला तो देवाची खुशी पाळटा, आनी देवाची खुशी पाळटा त्या गोराब्याच्यान ही सोडवण आपणाकूच पयली सुवातेर घेवंक जाता आनी दुसऱ्यांक दिवंक जाता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता ही खबर आमी जी आयकल्या, जेजूक बाळूक कसो जेन्ना देव मंदिरान भेटोवंक हाडलो जुजेन आनी मारियेन, जो तांचो कायदो आसलो पाळपाचो आपल्या मालगड्या पुताक देव मंदिरान भेटोवचो तो पाळूंक आयल्ले आसतना ही खबर आसेराच्या कुळाची फानवेलाची दू आना नांवाची एक बाखणारीन जिचें काजारी जिवीत फकत 7 वर्सांचें त्या उपरांत तिचो घोव भायर पडलो, तिका भुरगीं ना, विधवा कशी जियेल्या. 84 वर्सांचेर 84 एजीचेर ती पावली आनी इतलीं वर्सां आपलो घोव भायर पडल्या उपरांत ती उपास आनी मागणें दीस आनी रात करीत आसा. मागण्यान आपलो वेळ सारून देव भक्तीन जियेता, जाता तितलो वेळ देव मंदिरान सारता. आनी हें करता आसतना खेरीत भाशेन ही सोडवणेची वाट जी तिणें आपल्या गोराब्यान घेतलोली कांय कारणाक लागून घडये तिचो गोराबो पयलोच 7 वर्सांनीच घडये थांबलो, पूण कांय नजो तरूय आसतना ही आडकोडीचेर फुडें व्हरून आपूण आजून पासून ती सोडवणेची हातयार जाली. आनी जेन्ना हो सोडवणदार आपणाक मेळ्ळो तेन्ना धावी धावी हीच खबर सगल्यांक दिवंक उधार जाली. जाणटी म्हातारी तरी आसतना जेजूक परगटूंक ती फुडें सरली. तर भाव भयणीनो आयज आमच्या गोराब्यांचेर आमी नदर मारता आसतना आमकांय जायतीं देणी देवान दिल्यान, जायते पावटी आमकां काबार जालेंशें दिसलें, वायट जालेंशें दिसलें, आनीक फुडें आमी पावची ना अशें दिसलें तेन्ना पासून तो आमकां खंयच्यान ना जाल्यार खंयच्यान वाट दाखयता. तुर्या पासत देवाची खुशी आमी जाणा जावंक मागणें गरजेचें. आमच्या गोराब्यान पवित्र पुस्तक वाचप गरजेचें. आमच्या गोराब्यान आमी जेवपाक बसपाचें बाराबर बसोन एक तरी जेवण. आमी 2 फावटी जेवता त्या भायर आमचो सकाळीं नस्तो आसा, बाराबर घडये आमी जेवंक पावना चड पावटी, कित्याक एक एक लोक एक एक वेळार कामाक धांवपाक जाय, बेगीन पावपाक जाय. पूण एक तरी आमचें जेवण बाराबर करून मागणें करून आमी जेन्ना पाळटा तेन्ना देवाची खुशी समजूंक आनी ती देवाची खुशी पाळूंक आमकां आदार मेळटा. तर हेंच करूंक आमकां आयज कृपा मागता आसतना भोव करून मागुया त्या गोराब्यां पासत ज्या गोराब्यांनी फुटी पडल्यात, जे गोराबे कश्टवतात आपलो गोराबो सांबाळपाक, जे गोराबे कश्टवतात आपले परिस्थितीक लागून, कोणाक काम ना, कोणाक दुयेंस लागलां, जायतीं ह्या दिसांनी COVID-19 हे पिडेक सांपडलेलीं आसात, तांकां सगल्यांक ही देवाची कृपा दी म्हूण आमी हे भेटेन मागुया.
आमची थोडीशी मागणी आमच्या गोराब्यां पासत ह्या वेळार आमी देवा मुखार दवरुया. जेन्ना आयज आमी आमच्या गोराब्यां पासत मागता सगळीं उबी रावया. आनीक एक पावटी तुमच्या गोराब्याची खासगी मागणी जी आसात ती देवा मुखार दवरात. आमचो जबाब जावं दी सोमिया आमचें कुटुंब तुजे शांतीन राख म्हणुया. सोमिया आमचें कुटुंब तुजे शांतीक राख. मारियेक अंजुजेक खालतो जावन कुटुंबी जिवीत तुवें पवित्र केलें. ह्या कुटुंबान तूं रावून तें पवित्र कर. जबाब सोमिया आमचें कुटुंब तुजे शांतीन राख. तुज्या बापाची खुशी पाडूंक तूं सदांच उर्बेन भरलोलोय. सगळ्या कुटुंबांनी देवाक मान आनी स्तुती मेळूं. जबाब सुमिया आमचें कुटुंब तुजे शांतीन राख. मागण्यांची मोगाची आनी बापाची खुशी पाळपाची वाट दाखोवन तुजें कुटुंब एक परजोडीत देख कशी करून दवरलें तुजे कृपेन हें कुटुंब पवित्र कर आनी तुज्या देण्यांनी तांकां भर. जबाब सुमिया आमचें कुटुंब तुजे शांतीन राख. तुज्या लागशिल्ल्यांचो तुवें मोग केलोय आनी तांणी तुजो मोग केलो. कुटुंबान जियेतल्या सगळ्यांक शांतीन आनी एकामेकाच्या मोगान थीर कर. जबाब आमचें कुटुंब तुजे शांतीन राख. गालिलियाच्या काना गांवान नवें कुटुंब घडून हाडटना उदक आसलें तें दाका सोऱ्यान बदल्लें आनी अशें पयलें विजमीत करून त्या कुटुंबाक तुवें दादुशी केलोय. ह्या कुटुंबांच्यो दुखी आनी खोंती दोयाळपणान हळू कर आनी मोवाळायेन त्यो संतोशान बदल. जबाब सुमिया आमचें कुटुंब तुजे शांतीन राख. कुटुंबाच्या एकवटाचो हुस्को धरून तुवें म्हणलें देवान जोडला त्या मनशान मोडू नये. ह्या पोती पोतिनीक आनी ह्या भुरग्यांक तुज्या मोगाच्या थीर एकवटान बांद आनी सदांच एकवटलोली तांकां सांबाळ. जबाब सुमिया आमची कुटुंब तुजे शांतीन राख. हेर सगळीं आमची मागणी ओगी रावून देवा मुखार दवरुया. बापा ही कुटुंबां तुजे मुखार आपली मागणी दवरतात तांची तूं आयकून घे आनी तांचें कुटुंब तुज्या मोगान भर. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. कालवाराचो योन ओनून पापा वेदीचेर परत आतां जाता. तुजोच मोगाल पूत तो भेटोयता. ताका एक वोटा इगोज माता. मोगाल बापा दोयाल नोद्रे मानून तूं घे ही भेटोवणी. मानून तूं घे ही तुजी पुजा कोचे निमतीन. नमस्कार खापलून दीन वास्तेनी. तीस बोली सो रोजना नावी भेटोयता देवा भुरगी तुजी. मोगाल बापा दोयाल नोद्रे ही भेटोवणी. मानून तूं घे ही भेटोवणी. मानून तूं घे. म्हज्या भाव भयणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा तुजी पोरजा भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. तुजें देवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आनी भावार्थान आनी भक्तीन आमी सत मानता. तुवें घडलोल्या ह्या संस्कारा वरवीं तें आमकां भरपूर मेळूं म्हूण मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
सुरवेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उभारुया आम्ही ती सर्वेस्परा ताय उभाता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया ओ अशा आम्ही करून फाव सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदविदारन शासनांच्या देवा सर्वकाळ्यान सर्वतायन जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो तुज्या सासनीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोक्ताय अशें आमच्या विनाशी सैमान फुक्या जोडलो अविनाशी मान एकवट वो कितलो अजापांचो समेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें देखून सगल्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बल्ल्या तुज्या वैभवान उंचगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उंचगी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी तेच परी जेवण जातोच ताणें कालच घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कालस नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गुड पोर गोठुया जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कालस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिपनेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भावा भयणाचेय काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन धर्मदूता बागयोन झुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदविदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना आमेन आमी सगळीं एका कुटुंबाची वांगडी हें कुटुंब देवाचें आमची जण एकल्याची ल्हान कुटुंबां ह्या देवाच्या आख्ख्या कुटुंबान एक करून बराबर जेजून शिकयल्ले प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक भोगता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार
सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुट्टय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेपरमणी तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना, सोम्याची शांती सदां खाल. तुमचे सवे आसूं, एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कुडून रगत आमी शिवंक वेता, ती आमचेर जोडटी आनी कास थाडिना जावं, पूण तुजी काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक उमन्याव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आखीच तुका एकवट्टा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. म्हज्या जोडाक येयात, पावपण कशी बसात, म्हज्या कुडी रोखतात, कशी दादोसायात. म्हज्या जोडाक येयात, पावपण कशी बसात, म्हजे कुडी रोखतात, कशी दादोसायात. जेजू जिवी तुजे सावली जिवितांचे, जेजू जिवी तुजे सावली जिवितांचे. हुंडो मोडून मातात, जीवन बरोन वचात, तुमी चुनो जायात, दुसऱ्यांक जीवन बरात. हुंडो मोडून मातात, जीवन बरोन वचात, तुमी चुनो जायात, दुसऱ्यांक जीवन बरात. जेजू जिवी तुजे सावली जिवितांचे, जेजू जिवी तुजे सावली जिवितांचे. म्हजे कुडी वांगडा तुमची किल्लां दियात, म्हज्या रक्ता वांगडा तुमचे पियोंक दियात. म्हजे कुडी वांगडा तुमची किल्लां दियात, म्हज्या रक्ता वांगडा तुमचे पियोंक दियात. जेजू जिवी तुजे सावली जिवितांचे.
Gesù jivit tuce, saudi jivitam ce. ताचे सोपुर्नायेंतली घेतल्यांत आमी सगळ्यांनी कृपेची सुबा देणी. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारान आमकां वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटाय. तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवंक हेंच देणें आमकां आयती करूं म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं आमीन. गोराब्यां पासत खेरीत आशिर्वाद आमी आयज दितल्यो. आमची सगळी मागणी आमी देवा मुखार दवरल्यात. आनीक एक पावटी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन तुमच्या घराब्याच्या दर एका वांगड्याचो उगडास करात. आयज हांगा आसात तीं, आयज हांगा नात तीं. अजी कोण आयज घडये मिसाचे भेटेन परशी हांगासर इगर्जेन येवन वांटो घेवचे नात, पूण ऑनलायन लायव्ह स्ट्रिमींग मिसान वांटो घेतात. ह्या वेळार तुमच्या घराब्यांचेर हो आशिर्वाद मागून सगळ्या वांगड्यांक बाराबर दवरून हो आशिर्वाद घेयात. देवा, मोगान तुजे परजेक तुवें रोचली आनी काकलुतीन तिची सोडवण केली. लग्नाच्या एकवटान तुवें कुटुंब स्थापलें आनी क्रिस्ता आनी पवित्र सभे मदें वसतल्या एकवटाचो रुपकार करूंक तुजी खुशी जाली. तर आमी प्रार्थता तुज्या नांवान हांगा एकटवलल्या ह्या कुटुंबांचेर भरपूर आशिर्वाद घाल. हे परी ह्या कुटुंबांनी एका मोगान एकवटलोली आसात तीं आपली आत्मीक उर्बेन आनी थीर मागण्यान एकामेकाक मजत दिवंक शिकूं, एकामेकाच्या गरजांक पावूं आनी आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी भावार्थाचीं परगटणारां जावं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. पेरपेच कुरसायबीन मायचे आमी नवेन आतां करतल्यो. नवेनाची मागणी सासवत आदाराचे माये पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एक आकृतीचे माये चुरचुरे कोर म्हजे, हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवशा
पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो भरवसो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू ख्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासनाचो चाकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता. दिलो देखून म्हाका ताचे काकलुतीन अविस्वास तुजे थंय खात्री. जशें हांव सत मानता म्हज्या सासनाच्या सालवासावांची कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो. कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी बॅट तुका केल्यार तुजेर पात येवन. पूण भियेता पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. ओतर वर्तोता उपकार जो मागता तुजे थंय. आनी हांव रातून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक. अदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. सासवत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. सासवत आदाराचे माये नमान मरे कृपेन बोलले सुरवेस पोरचिताय आसा. उस्त्र्या मदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पुजेसू. सासवत आदाराचे माये नमान मरे कृपेन बोलले सुरवेस पोरचिताय आसा. उस्त्र्या मदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पुजेसू. सासवत आदाराचे माये नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचिताय आसा. उस्त्र्या मदे तूं सदैव आनी सदैव जो पुजेसू. भाग्यवंती मरी आदार दी अदृश्टांक सापडलेल्यांक. मजत कर असोक काळजांच्या माग पोरजे पासून जा शहरातीन देवाच्या मुणयाऱ्यांची विनोद कर. सगळ्या देवाक भेटयलेल्या अस्तोऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो ए सायबिणी. प्रार्थुया. ए सोमिया जेजू ख्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारीक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापाच्या रुपकाराक आमी मान दिता. आनी मागता हांव तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोड तुजे सोडवणीचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सगळ्या पिडेवंतांक किरीत भाशेन हो आशिर्वाद आमी मागुया. भोव करून जी कोण कोवीड-19 पिडेक सांपडलेली आसात आनी ह्या दिसांनी कश्टवतात तांकां देवाचो हात लाय म्हूण मागुया. आमचो आदार सोमियाच्या नांवार आसा. सोमिया म्हजें मागणें आयक. सोमिया सूं तुमचें सवें प्रार्थना हांव तुका सोमिया देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर. सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनुनवंत आदारान भाग्योवन सदांच आंकवार मरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाचे खुंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासनाचें दादूसपण. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सोमी जेजू ख्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता सासनाच्या सासनांत
शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देवू आनी सदांकाल तोगू आमीन. सांग कोणे तुका धाडला सोद साणून कसो देवलोय खूय कोणतीय सांग कित्याक आयला ही बाळा सांग कोणे तुका धाडला सोद साणून कसो देवलोय खूय मोणती कान कोतलोय जीवित मातूंक तुमकां देव मोगान तुमकां बरूंक बापाचे वेगेत व्हरूंक सांग कित्याक आयला बाळा सांग कोणे तुका धाडलो सोल सांगून कसो देवलोय खूंय म्हूण ती कान कोतलोय सांग कित्याक सांग कोणे तुका धाडला सोल सांगून कसो देवलोय खूंय मोठी कान.